A house belonging to Pramod Karpe caught fire at Khorli Mapsa, reportedly due to short circuit, causing an estimated loss of around 1 lakh. The Mapsa Fire Brigade rushed to the spot and brought the fire under control. Mapsa police also reached the site and a Panchanama is currently underway. माझे नाव प्रमोद करपे. प्रमोद भाई आम्ही पहिलं तुमच्या घरा किने आता उजो लागला एक्झॅक्ट किने जाल्ले किने कसो उजो पेटलो घरा येयलो बाजारांसून इतके आमची लायट गेली म्हणून ते भुरगे धांवत येयले वयर उजो पेटला म्हणून. तर आमी मागीर दार उगडले पळय जाल्यार हांगा व्हडलो उजो पेटला. ते टाकी लागीं अशें म्हणून बरें पडलें. तेंच्यांनी 4 भुरगे येयले हेंचे मदतीक तेंच्यांनी उदीक मारून उजो पालयलो. 1 लाख सुमार लुकसाण जातलें. ओके किने स्टोर रूम घराचे हे घराचो आमचो टेरस रे. आमी फक्त थोडे अभ्यासाक बी केन्ना बसता. अच्छा. पेपर वचो मुखार बी वचो बस. कितल्यांक पेटलो उजो हो आतां जातले पावण तास. पावन तर किने शॉर्ट सर्किट जाले म्हाका दिसता डावट मारता शॉर्ट सर्किटूच आसतलें. शॉर्ट सर्किट जाले आणि किने किने नुकसान सध्या झालं तुमचे ते म्हणजे एक टी व्ही गेलो ते बाकीचे स्टँड कॅरम हारशे फुटले इतके आनी थोडी बुकां आमची पिड्यार जाल्ली. ओके कोणाक असे मनशाक ह्युमन इंजरीज असे काय ना काय ना न्हू ते लोकांनी येवन मातशें हें केलें उदक पालयलें म्हणून उदक पालयले ओके म्हापसा फायर टीम आता येयलेली लॉस कितलो म्हटलं कमीत कमी लॉस कमीत कमी अबावट 1 लाख सुमार जातलो सगळे धरून गेल्यार. 1 लाख तुमचें नाव करपे प्रमोद करपे. प्रमोद करपे खंय पडटा एरिया ही खोर्ले नियर सरस्वती हायस्कूल तिलक नगर. ओके आतां खोल्ले घराक उजो पेटला कितें अपडेट कितें अपडेट म्हटल्यार हांगा आमकां कॉल आयले 11:27 आमी तुरंत भायर सरले. आमकां कॉल आयले की घराक उजो लागलो म्हणून. आमी तुरंत आयले हांगा पळयता जाल्यार आमकां वाटेक येता आसतना चड ऑब्स्ट्रक्शन मेळ्ळें. ते गाडी रस्तो मातसो अरुंद आसलो आनी अरुंद आसल्या कारणान गाडये बी ते वाटेर आशिल्ले. सो सगळ्या लोकांनी आमकां बरी हेल्प केली मातशी सायडीक काडपाक. तरी पावले आमी इन टायम पावले. तेचे वयर आमी उदक ऑपरेशन आमचें फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट करता म्हटल्यार आमी तेंच्यांनी पयलीं मातशें उदक मारलेलें तेंच्या पायपान घरांसून. सो ते कंट्रोल केल्लो तेंच्यांनी तसो उजो. पूण जे कितें आसलें आनी बारीक बारीक ते सगळें आमी क्लियर केलें. तेचे एक टी व्ही आनी टेबल वगैरे अशें मातशें व्हॅल्युएबल सामान जें कितें आशिल्लें ओल्ड एंटीक आसलें एक सादारण लाखभर तेजें लुकसाण जालें. आमचे फायर फायटर्स आमचो सिद्धेश शेट बी.आर. पाळणी भगवान पाळणी आणि गावस गिरीश गावस ह्या भुरग्यांनी बरें काम केलें आनी तो उजो पालयलो. सो उजो कसो पेटलो कितें घर तें घर तें तेंचें फूल घर तें वयरतून तो स्टोराक तेंचें उजो लागलो. स्टोर जो आसलो तेंचें प्रिंटींग कितें तरी चलता तेंचें सामान दवरपाचें सामान दवरता तेंचें तें आहलें तेंचें ते लॉस हें जालें. SIR कितें तरी फॉर्मां आशिल्लीं ती तेची जळ्ळी आनी तो उजो लागलो कारण एक शॉर्ट सर्कीट आसूं शकता किंवा खंय देवाक तेंचे खंय उजो हे बी लायल्लो आसलो आनी टी व्ही एक जळ्ळ्या तेंची. टी व्ही एक जावल्या तेंची. ओके रस्त्यान आमची गाडी इजी येवपाक शकता. आतां आमकां त्रास जाला ते पळय ते गाडी थंय परतुपाक आमकां चान्स ना. आमची गाडी आतां रिटर्न येयला पळय रिटर्न रिवर्सानूच आमी आतां येता. सो आमकां गाडी उदक आसा पळय भितर तें बी खाली करून आमकां काडची पडटा गाडी. सो हेचेर मातशें लक्ष दवरपाक जाय लोकांनी आनी कन्सर्न म्युन्सिपाल्टी एरिया आसल्या कारणान तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवचें जेणे करून फायराक पुलिसेक आनी एम्बुलन्सीक आमी फर्स्ट प्रिफरन्स दिवपाक जाय. वाट करून दिवूंक जाय खंय वयतलो जाल्यार पॉयंटार. येस सर आयज सडन एक वॉट्सॅपाचेर हेचेर फेसबुकाचेर न्यूज पळोवपाक मेळ्ळी की खोल्लेन खंय तरी उजो लागला. म्हणजे परत न्यूजी सगळ्यो येयल्यो खंयच्यो परवरची येयली आनी खंयच्यो येयली आनी आयज धक्कूर ही दिसली. सो अचानक विचार जालो की खोल्ले थंय मेन्शन करूंक नासलें खंयचें नांव तें. सो हांवें फोनाफोनी करून विचार केलो जे कळ्ळें की उत्कर्श करपे जो आमचो बरो मित्र आसा तेच्या घरान उजो लागलो म्हणून. आनी हांवें अचानक समतो हांव भेट घेतली हांगासर जाल्यार पळोवपाक गेलो जाल्यार तेचो रूम तितून म्हाका दिसता टी व्ही इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स तेंचे आसा बुक्स जे हांगासर दिसून येता आनी कपडे म्हणजे जवळ जवळ मेन इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स म्हणून येता ते शॉर्ट सर्किटान कितें तरी म्हाका दिसता उजो लागलेलो आसा. तरी आतां कितलें लुकसाण आसा कितें आसा तें तांकां खबर आसतलें. पूण एक कर्तव्य आनी एक म्हजो मित्र उत्कर्श करपे तेच्या खातीर हांवें हांगासर भेट घेतलेली आसा. सो तेंचे कडल्यान बाकीची डिटेल्स जी आसा ती तुमकां मेळटली. म्हाका दिसता शॉर्ट सर्कीट जावन खुबशें लुकसाणूय तेंचें जाल्लेली आसा.